मी नाव अनिल पै, पर्तगाळ मठाचो सचिव. श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जीवोत्तम मठ हाका जवळ जवळ 550 वर्सां जाल्या. ह्या 550 वर्सांच्या परंपरेक आमचे 23वे स्वामी श्रीमद विद्याधीराज तीर्थ हांचे आज सकाळी 11:30 वरांचेर ह्या मुख्य मठांत महानिर्वाण जालें. तांकां हृदयाचो विकार आयलो आनी तांकां तांचें महानिर्वाण जालें. तांची पिराय आशिल्ली 77 वर्सां. तांचो जल्म 1945 वर्सा साउथ कर्नाटकांत गंगोळी ह्या गांवांत जालो. तांचें पूर्ण नांव पयलीं राघवेंद्र आचार्य. आनी जेन्ना तांकां संन्याशी दीक्षा दिली तेन्ना तांकां श्रीमद विद्याधीराज तीर्थ स्वामी महाराजाचें नामांकन करताले. आतां ही एक आमच्या मठाचें एक दैतिप्यमान, एक विद्वान, एक ज्याने शुन्यांतल्यान हो मठ सगळो वयर काडलो, ज्याने मठाक एक स्थैर्य दिलें, ज्याने सामाजीक, सांस्कृतीक, शैक्षणीक आनी सगळे क्षेत्रांत ज्याने बहावडे अशें काम केलें. म्हणजे 1973 ते आतां मेरेन जे खूब मोठें म्हणपाक जाय की मठाच्या इतिहासांतलें एक सुवर्णमयी म्हणजे भांगरान बरोवपा सारकें पान अशी ह्या स्वाम्याची कारकीर्द आसा. 1945 जन्म जातकीर ताजे गंगोळीक ताजें प्राथमीक शिक्षण जालें, प्रायमरी. आनी गंगोळी हातूंत कुंदापुरांत तांचें वाणी हातूंतलें म्हणजे कॉमर्साचें शिक्षण जालें. त्या वेळाचेर तांची शिक्षण आनी संन्यासी दीक्षा जाली. 1967 1967 तांची मुंबय मठांत तांचे गुरू श्रीमद द्वारकानाथ तीर्थ स्वामींनी हांची निवड केली आनी मुंबय मठांत 1947 तांकां संन्यासी दीक्षा दिली. आनी संन्यासी दीक्षा दितकीर ते डेली तांकां 6 वर्सां मेरेन स्वाम्यांचें तांकां गायडन्स म्हणजे मार्गदर्शन मेळ्ळें. जे कितें संस्कृती आसा, जे मठाची जे विधी विद्या, व्याकरण, पुराणां आनी हे सगळें जे शिक्षण जें आसा, मठाचो वेव्हार जो आसा तो सगळें तांकां श्री द्वारकानाथ तीर्थ स्वाम्या कडच्यान शिकपाक मेळ्ळें. द्वारकानाथ तीर्थ अशे मोठे विद्वान आशिल्ले, जे विद्वत्त अशी की ज्याने विश्व हिंदू संमेलनां 4-5 संमेलनां गाजयल्यात आपले विद्वत्तेन मठाक मोठें नांव मेळयलें. 1967 जेन्ना तांकां संन्यास दीक्षा दिली तेन्ना 6 वर्सां पसून तांकां द्वारकानाथ तीर्थाचो तांकां मार्गदर्शन मेळ्ळें. आनी 1973 जे तांचें महानिर्वाण जालें द्वारकानाथ तीर्थाचें, त्याने 1973 हांकां गुरुपिठाचेर हाडून बसयलें. आनी गुरुपिठाचेर जेन्ना पळय तांकां हाडून बसयलें तेन्ना मठाक तांचे जवळ 500 वर्सां पूर्ण जाताय. आनी ही 500 वर्सांचे काळांत ताजे नंतर जो काळ आसा जवळ जवळ तांणी 50 वर्सां ह्या पिठाचेर आतां काम केलें आसा. 45 वर्सां 47 वर्सां काम केल्लें आसा. जेन्ना तांणी जेन्ना पिठारोहण जालें तेन्ना ताणें पयलीं पळयलें आमचो जो पळय वाराणसीचो तो पयलो जो मठ आसा तो मठाचो जिर्णोद्धार ताणें केलो. आनी उपरांत बाकी सगळें काम केलें. एक मोठें काम केलें की आमचो समाज जो विस्कळीत आशिल्लो, जो सगळ्याक कोण पावनाशिल्ले, त्या समाजाक संघटीत करपाचें काम ताणें केलें. संघटनेचें कार्य करपी म्हणून ताका मोठो मान जालो. जंय जंय आमचो समाज उसरिल्लो, जांकां कुळदेव खबर नाशिल्लो, जांकां मठ खबर नाशिल्लो, आपूण कोण तें खबर नाशिल्लें, हें सगळें शिकवण दिवपाचें काम ताणें केलें. इतलेंच न्ही, तांकां जें जें कितें तांची इच्छा आशिल्ली पूर्ण करपाचें कामूय ताणें केलें. आनी तांणी सगळेंच आमचें आज भारतभर 33 मठ आसात. त्या 33 मठांतले 11 मठ ह्या स्वाम्यांनी बांदल्यात. गोंया भितर हांगा वास्कोचो मठ आमचो नवो बांदलो, परवरी मठ बांदलो, मडगांव मठ बांदलो, आनी तशेंच हुबळी मठ बांदलो, बेळगांव मठ बांदलो. हे सगळे मठाचें काम ताणें केलें. आनी हें काम मठ बांदतात मठा पुरतेंच दवरलें जर ना,
तें करतना आमचो समाजाची जी बिल्डींग जी उबारपा जाय इमारत जी मजबूत करपाची तांची भितर संस्कृती रुजोवपाचें काम आशिल्ली हें ताणें काम केलें. ज्या मठान आज आमी उबी आसा त्या मठाचो जीर्णोद्धार 1991 वर्सा 1991 वर्सा ताणें 3 टप्प्यांनी पूर्ण केलो आनी हो मोठो पॅलेसीची ताणें बांदून काडली हें दाखयलें. आतां स्वाम्याचें हें जें काम जें आसा सामाजीक आहा सांस्कृतीक क्षेत्रांत ताणें खूब काम केलां, संघटना बांदपाचें काम केलां, औद्योगिक क्षेत्रांत आसा ताजे बरोबर ताणें खूब मोठें काम एज्युकेशन फिल्डांत काम केल्लें आसा. पनवेल सारक्या गांवांत मोठ्ठो गांव आमचो घेवन थंय ताणें एक स्कूल उबारलें आनी एक हॉस्पिटल उबारलें, एक वृद्धाश्रम उबारलो आनी देवूळय बांदलें. म्हणजे ज्या पनवेल हातूंत आतां आमची जें पळय शांतीकुंज म्हणून आसा शांतीकुंजांत थंय आमचे फक्त 2% लोक समाजाचे 98% लोक त्या विलेजीन हें करतात आनी आमचो रिजल्ट 100% येता. आनी आतां टॅक्निकल हें घालपाचें आमचें विचार आशिल्लो. त्याच बरोबर ताणें पळयलें की जंय जंय आमची मोठी शहरां ते व्यापार निमित्यान लोक वतात, शिक्षणा निमित्यान वतात, पूण आमच्या लोकांक रावपाक ती जागा ना, खूब म्हारग पडटा. म्हणून ताणें हुबळी सारक्या करून 2 वर्सां पयलीं 100 रुमाचें हॉस्टेल बांदलां भुरग्यां खातीर. बेळगांवांत 40 रुमाचें हॉस्टेल तें बांदून काडिल्लें आसा. हांगा मंगळुराक आमचे वृद्धाश्रम बांदल्यात आनी बेंगळुराक 3 मजली 100 ते 150 रुमाचें आमचें हॉस्टेल बांदून तयार महिला हॉस्टेल आसा ताचें उद्घाटन ह्या दिसा जावपाचें आशिल्लें. आतां तें मुखार उलयलें कितें स्वाम्याचें आसा पूण ज्या हातूंत ताणें सुर्या भशेन एक दिपमान अशें काम केलें आज आमच्या मठाच्या इतिहासान मठाच्या हातूंत एक मोठो अंधार पातळ काळोख पातळ्ळा. पूण आमकां आनी एक आनंद जाता असो की ताणें 1917 वर्सा आमच्या हातूंत एक शिश्य स्वामी जे ताणें निवड केली जे पेशान आमचें शिक्षण आशिल्लें मेकॅनिकल इंजिनियर एक सुसंस्कृत घराणें तांकां नांव आतां उदय म्हण ताचें पयलींचें नांव तांकां आतां विद्याधीश तीर्थ म्हण तांकां 1917 वर्सा तांकां हांगा ह्याच मठांत तांकां ह्या कुशावती न्हंयचे देगेचेर आनी परशुराम घाटाचेर तांकां दिक्षा दिली. ते 1913 साकून तांचे सानिध्याक आशिल्ले आनी तांकां शिकयले ताणें. पूण आतां 6 वर्सांनी तांचें छत्र गेल्लें आसा. पूण आमकां एक आशा आसा आनी जें कितें जे शिश्य निवडल्या त्या शिश्य ह्या आमच्या मठाचेंच न्हय तर आमच्या समाजाचें सगळें मोठें काम जें आसा तांचे जबाबदारी पळयल्या ते तितल्याच ताकदीन उच्चारतले आनी तितल्याच ताकदीन तांकां तयार करपाचें कामूय ह्या स्वामी महाराजान केलें. ह्या स्वामी महाराजान जे जे कितें आमची कितल्योश्यो स्कॉलरशीप सुरू केल्यो मुंबय सारक्या वडाळा मठांत दर वर्सा स्कॉलरशीप आमी दितात आनी ती मठांत स्कॉलरशीप ती 30 लाख वर्सां दिताले. तातूंत कर्नाटक महाराष्ट्र आनी गोंयच्या भुरग्यांक दिताले. आज तातूंत 70 ते 80 लाख रुपया सुमार ते दितात. ह्या कोवीड काळांत ताणें एक हें केल्लें की सगळ्यांक ताणें सगळ्यांक एक आदेश दिलो की बाबा कोविडाची महामारी जे आयला तुम्ही सगळ्यांनी घरात रावात, मास्क घालात, देवळांतली उपासना कशी करच्यो, देवळांची आरती कशी करच्यो, गणपतीचो कशी करच्यो हें सगळें गायडन्स ताणें दिलें. आनी ह्या वर्साक ताणें चातुर्मासाची तयारी हांगा केली. 28 तारखेर चातुर्मास सुरू जावपाचो आशिल्लो पूण ताणें सगळ्यांक एक आदेश दिले की चातुर्मासाक तुमी 5 जाणां वयर कोण येनाकात, ते घरात रावात. कित्याक हें दिवपाचें ना मठा कडच्यान हें जावपाचें वायट करपाचें ना. आमी लोकांक मार्गदर्शन करतात. एक आमच्या समाजाचेच न्हय तर एक सगळे जगातले आनी सगळ्या समाजातले लोक जाचे कडेन मार्गदर्शन करतात अशी एक विद्वान, अशी एक दूरदृश्टीचे, अशी एक सुर्या भशेन दळपते अशें आमच्या विद्याधिराज तीर्थ स्वाम्याचें आज महानिर्वाण जाता. आज सगळे लोक हांगा एकठांय जाल्ले आसा सगळे आनी तांचे दुख्खाक ते हातूंत समरप जाल्ले आसा. आनी अशे तरेचे जे स्वामी आमचे मठांत मेळ्ळे आमी कोणी म्हणटात इंदिराकांता फाटल्यान जर अशें तितले ताकदीचे, तितले शिस्तीचे, तितले कडक शिस्तीचे जर स्वामी जर कोण आसत तर ते श्री विद्याधिराज तीर्थ स्वामी. आज ताचे सकाळी 11:30 सुमार हांगा बशीत आसतना ताचें महानिर्वाण जालें. आनी कोविडाचे दीस आसात. हांगा लोकांची येवपाची रीग लागल्या आनी कर्नाटकाचो लोक येता म्हणटा आनी कितें करता हें करतात. पूण तांची एक शिस्त आशिल्ली कितें की ह्या वर्सा सुद्दां तातूंत चातुर्मासा वेळार जें सांगिल्लें कोणेंच आमी येवपाक जाल्यार तुमी घर बसूनच स्वाम्याची आराधना करात, आमी तुमकां प्रसाद धाडटात. आनी तेंय बी आतां कोणीच हांगा लोक येवचे न्ही, आमी शिस्त भंग करचो न्ही कोविडाचो म्हणून आजच आतां आमचे शास्त्रीय विधी सुरू जातात आनी आज मध्यान रात मेरेन हें सगळें महानिर्वाणाचें काम जाता समाजीक जाता समाज. तीन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार काणकोण
की परत कमी रे खबर नव्हतं या चलन परत गेल्या तर तरी हडपाक गेलं